मारियान कितें आतां सद्याक एक ऑडियो व्हायरल जाता आनी त्या ऑडियोन आमचो सोशल वेलफेराचो डायरेक्टर आनी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर हेच्या हितून भासाभास फोनाचेर जाता पळय ती सगल्यांक आयकोंक येता आनी ही हो ऑडियो आहा पळय तो जायते जाणांक तो पावलेलो आहा रो ऑडियो तुकाय पावलेलो आहा आनी तुवें तें आयकलां आसतलें तर तूं आतां ही जी भाशा जी उलयता एक मिनिस्टर आनी एका ऑफिसरा कडेन तें तुमी कशें कितें पळयता हेजेर? हो म्हाका रॉ व्हिडिओ पावल्ल्या रॉ ऑडियो पावल्ल्या कडेन आहा आनी हांवें तें पयलां आतां इतलो व्हायरल जाल्ल्या कडेन आहा आनी हेचेर न्यूजूय आतां चॅनलानूय हाडलेल्या कडेन आहा ही एक पळोवंक गेल्यार एक रिस्पॉन्सिबल कॅबिनेट मिनिस्टर ही हें केलां ती चुकीची गजाल आनी ही धमकी दिवपाक एक रिस्पॉन्सिबल एका डायरेक्टर आनी ऑफिसर गव्हर्मेंट ऑफिशियल जाल्यार ही आनीक हेजे व्हडली एक कास घडटा एक म्हणजे एक ऑफेन्स आनी हितून तो डायरेक्टरान आतां तो ही भासाभास जाल्या आनी हें तो थ्रेटनिंग जाला तेणें पयलें कंप्लेन करूंक जाय आनी FIR करपाचो हेचेर ना तर हें कोण ना जाल्यार हें उगी जाल्यार दुसऱ्या एका डायरेक्टर्स आहा हे ऑफिशियल आहा पळय तांकां ही फुडाराक फूक मारो करा आनी हें जावन वयतलें आनी हिंगा मागीर कोण एक्शन हिंगा कोणाक किंमतूच आसची ना. तर आतां हो मिनिस्टर जो आहा पळय आनी ह्या मिनिस्टराचें आतां हालींच जायतें कितें भायर सरत आहा आनी हें आतां लेटस्ट कितें भायर सरलेलें आहा तर तुका दिसना मुख्यमंत्र्यान ताचेर कितें तरी आतां दखल घेवपाची गरज आहा म्हणून? ना हांवें आतां हो न्यूज पळयला हांवें न्यूजाचेर आतां चॅनलान जाल्यार काल खंय तेंची हें जाल्या भासाभास जाल्या बिटवीन ऑल द चीफ मिनिस्टर आनी तेचेर ते दाखयता तेचेर ऑन रेकॉर्ड आहा न्यूज चॅनलांचो ऑन रेकॉर्ड आहा की ते ऑलरेडी दे हॅव टेकन हो व्हिडिओ ते कडेन ऑडियो ते कडेन हें जाल्ल्या म्हणून थिंगा पावला म्हणून आनी थिंगा तेजेर हें जाल्या म्हणून डिस्कशन जाल्या म्हणून आतां हेचे बद्दल कितें एक्शन घेतलां आनी कितें ना घेतलां पळय तें आमकां कांय खबर ना हें पूण हेचेर हें तर हें हें जालां हें ना जावचें दुसऱ्या पार्टी हे सिनियर कॅबिनेट मिनिस्टर आनी जे लिडर्स म्हणटा ते आमकां बऱ्या वाटेन व्हरपाचे आहा पळय तर हे तर धमकी दितात हे दुसऱ्या कोणीय धमकी दितले आनी हो लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन हें पिड्यार जातलें जर वयर तर हें तर मिनिस्टर लेवलाचेर तर ह्यो धमक्यो येता आनी ह्यो तर उतरां येता जाल्यार एक बरें म्हाका दिसना फुडें आमच्या गोंयांक कितें हें आहा पळय तें म्हणजे तुमी आतां तुमकां दिसता हें गोंयचें पॉलिटिक्स आहा पळय तें गोंयचें पॉलिटिक्स एक सारकें लो लेवलाचेर पावलां म्हणून सारकें चडूच लो लेवलाचेर पावलां म्हणून दिसना तुमकां? हें आतां हें पळयल्यार हें जायतें आतां हें चलता पळयता म्हज्या दोळ्यांनी तेका लागून आमी आमची व्हड्डी धाडयता तकली धाडयता कोपलाय धाडयता हें एक ताऱ्यार घालपाक आमचें कोण आयकना आनी हें तर आतां हें जाल्यार गोंयचें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशनूय पिड्यार जाल्ल्या कडेन आहा आनी ह्यो तर आतां ह्यो तर धमक्यो येता आनी ह्यो तर डायरेक्टर गव्हर्मेंट कॉमन पिपलाचें कितें हितून सगलें इथे पुलीस स्टेट जाता पळय तशी जाता कोण FIRूय करना त्या पुलिसांनूय त्यो धमक्यो मेळटा मिनिस्टर लेवलाचेर धमक्यो मेळटा हेचेरूय धमक्यो मेळटा आतां कॉमन पिपलान करपाचें कितें?